हे वळेरेंत सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव उशा आनी म्हजे वांगडा आमच्या स्टुडियोंत आसात बाय अल्विरा अविनाश गावडे. पल्लवी सातोडकर ह्या नांवान तांणी आपलो वेवसाय सुरू केला. वेवसाय म्हणल्यार फुलां, मूज, लग्न, वाडदीस ह्या सगळ्या सुवाळ्यांक ती बरी मिनिएचर करून तांची मांडावळ करता. तर बाय अल्विरा, आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत तुका येवकार. नमस्कार मॅडम, माझे नाव अल्विरा अविनाश गावडे आणि हांव मूळ पिसुल्ल्याचे. माझे पयलींचें नांव आसा तें पल्लवी सातोडकर. त्या नांवान तुवें हय वेवसाय हय सुरू आनी केलो. मोस्टली म्हाका लोक पल्लवीच म्हणून वळखता. म्हणून म्हाजें नांव एक्चुली इंस्टाग्रामाचें नांव सुद्दां आठवण द टेबल डेकोर बाय पल्लवी अशेंच आसा. म्हाजी जी सर्विसीस आसा ती वेडिंग, बेबी शॉवर, मुंज आनी बर्थडे हेचे मिनिएचर्स करता. आतां बेबी शॉवराचो जो कॉन्सेप्ट पयलो गेल्लो वयता तो कसो आसता, रायट फ्रॉम दी बिगिनींग. पयलीं आमी गणपतीची मांडावळ करता, तेच्या उपरांत आपलें घर दाखयता. घर दाखयल्या उपरांत एक चेडूं दुसऱ्याच्या घरान वयता. तेच्या उपरांत तेची 5वी वेळ, 7वी वेळ, तेच्या उपरांत तेचे कृष्ण अवतार, लक्ष्मी अवतार, सरस्वती, मागीर तिची डिलिव्हरी जाता, भुरग्याक तेल काडटा, न्हाणयता, नेमींग सेरेमनी, टील आवय भुरग्याक स्कुलाक पावयसर ती जर्नी दाखयल्ली वयता. ती जर्नी पळोवपाक लोकांक इतकी बरी दिसता की लोक एकदां सोडून 10 वेळा काडटा, पळयता आनी मोबायलार शुटींग काडून दिता. बाय बेस्ट केला ते पळोवन, जी उतरां आयकून मन खरेंच दादोस जाता. हय, हातूंत तुवें म्हणलें तुमी बेबी शॉवर घेता, वेडिंग घेता, मूज घेता. प्रत्येकाचो हे विशय वेगळो न्ही? वेगळो. सो तुमकां हें कशें सुचता, कशे तरेन करता? एक्चुली पयलीं म्हाजो कॉन्सेप्ट बेबी शॉवरासूनच स्टार्ट जाल्लो. एक्चुली बेबी शॉवराचो कॉन्सेप्ट जो आसा तो म्हाज्या तकलेन म्हाज्या फुलाच्या टायमार आयिल्लो. सो म्हाज्या फुलाच्या टायमार जेन्ना हांवें म्हाज्या मिस्टराक सांगलें, तेका कळूंक ना हांव कितें सांगता वा कितें तें. म्हणजे म्हाज्या मनान थॉट आसलो कितें, एक मिनिएचर फॉर्मान. बायल म्हटल्यार आमची तकलेन खूब कामां आसता, 1000 कामां फाटल्यान लायन्ड अप आसता. ती कशी करप, कितें करप, आनी बायलेक सगळें घेवन तें चलता. सो थंयच म्हाका जर्नी एक थॉट आयिल्लो तकलेन, तो दाखोवपाचो. सो तेन्ना तांकां कळूंक ना. म्हाजी डिलिव्हरी जाली कोवीड जाली आनी तेच्या उपरांत एक सहज हांवें एक बावली न्हेसून एक इंस्टाग्रामार घातली. तेच्या वरसून म्हाका खूब हें जालें, प्रतिसाद मेळ्ळो. मागीर बारीकशी एक जर्नी स्टार्ट केली बेबी शॉवरची. स्टार्टींग म्हाजी एकूच टेबलाचें डेकोरेशन आशिल्लें, मागीर 2 जाले, 3 जाले, आतां पळोवंक गेल्यार 7-8 टेबलाचें डेकोरेशन जाता. म्हणजे त्याच इव्हेंटाच्या वेळार जर इव्हेंट घडटा किंवा फुलां बिलां कोणाची चालू आसा थंय वचून तुमी तशें टेबल मांडटात. कस्टमराचे डिमांड कशें आसा, तेंचे अवतार. आतां फॉर एक्झाम्पल कस्टमर म्हणटा आमी आयज लक्ष्मी आनी सरस्वती करतली, जाल्यार आमी ते कॉन्सेप्ट मदीं घालता. तशेंच जर कोणाक जाय आपूण जी साडी न्हेसयल्ली तशेंच आपले अवतार दाखयल्ले, तर तशें आमी मिनिएचरान कन्वर्ट करता. तीच साडी हाडटा, तीच मिनिएचरान कन्वर्ट करता. हय, प्रत्येक वेळा आमी साडयो चेंज करता आनी प्रॉपर गोवन स्टायलीन दाखयता. आनी धोवाळे जेवण म्हटल्यार बायलांक खूब कितें कितें खावपाची रूच येता. बरोबर. ते प्रत्येक फावटी हाडून दवरप आमच्या खातीर ते कॉस्टली वयता. सो आमी ते एकदां कशें आसता वॅक्सान करता, सो टिकाऊ परत परत हाडून ते लावं शकता. हय, इको फ्रेंडली बी ते. सेकंडली आमी पोळे, इडली हे फॅब्रिकाचे करता, पण दिसपाक सामके रिअलिस्टीक. लोक 10 वेळा म्हणटा हे पोळे म्हणजे फेक पोळे काय म्हणून दिसच ना. म्हणजे तेची पेंटिंग बी इतली करता आमी बारीकसायेन की ते एक्चुअल पोळे. आतां मूज असली जाल्यार कशी थीम घेता? मूंज असली जाल्यार आमी कशी करता, मुंजेक पयलीं म्हणजे तेचे केस कापता. ते केस कापता सुद्दां तेका कशें चॉल विधी म्हणटा. ते आयज काल आमच्या लोकांक कांयच खबर ना. तशेंच चॉल विधी जी आसता ती कित्या खातीर करप, तेच्या फाटलें कारण कितें तें सुद्दां आमी बोर्ड फाटल्यान लायता. हय, फुडल्यान आमी चॉल विधीचें मिनिएचर लायता आनी फाटल्यान तेचो कॉन्सेप्ट लायता. तेच्या उपरांत तेचो अभंग स्नान करतात चॉल विधी जाल्या उपरांत. सो तेचो आमी कॉन्सेप्ट बरोवन लायता. तेच्या उपरांत तेचें मातृभोजन आसता, म्हणजे लास्ट टायम त्या दिसा आवयन तेका भरोवपाचें. तेच्या उपरांत आवय भरयना, तेच्या बरोबर 7-8 बटू बसलेले आसता, जे तेंचे मुंज केलेले आसता तेच बटू बसूं शकता ते. सो तेची मिनिएचर आमी दाखयता. तेच्या उपरांत तेजे मंगलाष्टका जाता, मागीर तेच्या हातीन ते बटूचे हे दिता. सो सगळी तेची जर्नी दाखयता. तो घोड्यार येता,
सगळे दाखयता. हे सगळे मिनिएचरान तुम्ही हय हय मांडटात. सगळे. मागीर तेका भिक्षावळ जाता तेची हय. सगळी दाखयता आमी बारीकसायन. आनी ते लोकांक पळोवपाक इतलें बरें दिसता की आमी गोंयानूच ऑर्डरी करिना, भायर सुद्दां आमी वयताय घेवन. हांव विज्युअलायज करता तूं सांगता आसतना आनी ते आयकतनाय आमकां इंट्रस्ट येता. एक्चुली पळोवपाकूय लोकांक खूब इंट्रस्ट येता हितून. आतां थोडो बर्थडे थिमाचेर उजवाड घाल. बर्थडे थीम गोंयान कमी चलता, पण एक एकटी आवयक कशें आसता युनीक करपाचें कितें आसता. आतां बर्थडे थीम इन द सेन्स कशें आयज काल खूब ट्रेंड चालू जाला म्हयन्याक फोटो करपाचे. बरोबर. आतां समजा एक लक्ष्मी पुजन येयलें जाल्यार लक्ष्मी थिमीचे घेता. हय आतां व्हॅलेंटायन्स डे आयलो ताचेर घेता. तेचे कितें मंथली फोटोशूट चालू आसता. सो मंथली फोटोशूट हे कॉमन जाल्लेलें आसा. सो लोक आतां कितें करता, तेचे पयलें पावल कॅप्चर करता. त्या टायमार कितें जालेलें तशे फोटो धाडटा, तशे आमी मिनिएचरान कन्वर्ट करता. सो म्हयन्याची जर्नी जी 12 म्हयन्याची आसा ती प्रत्येक मिनिएचरान आमी फॉर्म करता आनी तेच्या बर्थडेक लायता. आनीक एक आयकलां हांवें, संक्रांत लागीं आयली की सगळ्यांक ते तिळगुळांचे हे आसता. थोडीं आतां तिळगूळ घरा करनात, विकते हाडटात. पूण महाराष्ट्रांतली एक प्रथा आसा जी आमी गोंयान आपणायल्या हालीं, हलव्याचे दागिने म्हणून. ते हांवें खूब पळयलां गोंयकारां मदीं. ताचें थोडें सांग आमकां. एक्चुली ही जी प्रथा आसा ती महाराष्ट्रीयन प्रथा, गोंयकार ना. पण गोंयान पळोवपाक वयल्यार खूब महाराष्ट्रीयन लोक आसा खूब आसा. पण आमी जो कॉन्सेप्ट हाडलो आमी आमच्या पेजीन, पण महाराष्ट्राची पद्दत न दवरता आमी गोव्यान आमची गोंयची ट्रेडिशनल तितून हाडले. फॉर एक्झाम्पल पखे म्हणू नाका, गळसरी म्हणू नाका, हे गोवन ज्वेलरी. हय, गोंयचे ट्रेडिशनल. सो तीच ज्वेलरी आमी आमच्या हलव्याच्या दागिन्यान टर्न आउट केली. मुख्य सांगपाचें म्हणजे कितें, थोडे लोक जे भायले विकत हाडून तिळगूळ गुंतपाचे, तिळगूळ मेळटा, प्लास्टीक तिळगूळ मेळटा, ते हाडून गुंतता. आमी तशें न करता आमी स्वता घरा कडेन तिळगूळ करता, स्वता ते गुंतता आनी स्वता आपली क्रिएचर लायता अशें. हय. आनी मागीर ते त्या कोणाक कस्टमराक दिवचेय पडटा आसतलें न्ही. हय, कस्टमर प्रत्येक फावटी नवे करतात. हय. भुरग्यांची मेळटा आमच्या कडेन. भुरग्यांक आयज काल बटरफ्लाय जाय, युनिकॉर्न जाय. सो भुरग्यांक जे कितें आवडटा ते आमी भितून घालता, लॉकेट करता तेचे, आनी ते तेका म्हणजे पळोवपाकूय एक उमेदशी. हय, इंट्रस्टिंग दिसता न्ही. हय. आमकां एक सांग पल्लवी, की हें सगळें करता आसतना ज्यो वस्तू लागता किंवा त्यो बावली लागता म्हटलें तुवें, फॅब्रीक लागता म्हणलें, तें सगळें एकठांय करचें पडटा आसतलें न्ही. तें कोण करता? एक्चुली जे फॅब्रीक आसा पळय तें हांव वेस्टानसून कन्वर्ट करता. म्हाजी जी फॅमिली आसा, फ्रेंड्स आसा, तांकां हांव सांगता बाबा ओल्ड साडयो आसा जाल्यार भायर उडोव नाका, हांव रिक्रिएट करता. सो ते एक म्हाजें बरें वयता आनी वेस्टूय ना कितें. ना, अपसायकलींग म्हणूं येता. हय, अपसायकलींग. सो म्हाजी फ्रेंड्स आनी फॅमिली आहा तांकां तर आतां खबरूच आसा हांव अशें करता म्हणून. ती म्हाका पयलींच सांगता, पल्लवी हांवें तुका काडून दवरला, येवन व्हर आं. सो ते म्हाजें जाता. एका साडयेनसून खूब जाता. तश्योच म्हाज्यो साडयो रिक्रिएट करता. म्हाजे भुरगे आसा तेजे सुद्दां कपडे आसा ते हांव कट करून कितें करून अशें जाता. सो ते एक म्हाका प्लस पॉयंट जाता. आतां बावल्यो म्हटल्यार फक्त बावल्योच हांव भायल्यो हाडटा. थोड्यो बावल्यो हांव करता क्लेच्यो, एअर क्ले आसता न्ही तेचे करता. पण मोस्ट ऑफ द टायम कितें जाता, ते टिकाऊ उरना क्ले. सो म्हाका परत ते करपाक ते पेक्षा हांव ते भायलेच हाडटा आनी जी न्हेसोवपाची पद्दत आसा ती जी ज्वेलरी म्हणू नाका ते सगळें घरान करता. हय, म्हणजे ताचेर तुका मातसो अभ्यासय करचो पडलो न्ही. हय, ट्रेडिशन सांबाळपाक थोडोसो अभ्यास करचो पडलो. एक्चुली ना म्हटल्यार ही महाराष्ट्रीयन पद्दत, पण हिंगा गोंयान आमी उतरल्या. पण गोंयची पद्दत घेवन आमकां जर चलतले जाल्यार आमकां गोंयान कितें जाय, त्या मातयेक कितें जाय त्या प्रमाणे. इवन ज्वेलरी सुद्दां आमकां बारीकसायेन पळोवची पडटा. आमचे कशें हांगा साज बीच चलना. आमकां ते पखे जाय, गळसरी जाय, ठुशी तरी टायम घालता. मागीर ती कोथमिरीची माळ म्हण नाका. सो आमी तशे गोंयच्यो वस्ती सगळे, नथ म्हणू नाका, सगळे गोंयचे. पळोवपाकय बरें दिसता. आपले कशे. हय, हें सगळें करता आसतना तुका कोणाचो तरी आदार लागता आसतलो न्ही पल्लवी. कोण दिता आदार? म्हटल्यार म्हाजी फॅमिली मेंबर्सूच, म्हाजी मम्मी, भयणी, म्हाजो घोव आनी म्हाजे भुरगे. मोस्ट ऑफ द टायम हांवूच करता. बारीक सारीक कितें आसत जाल्यार करता. इवन म्हाजे सगळे करता. हय, टायम काडचोच पडटा. जर लोक म्हाजेर इतलो ट्रस्ट दवरता, म्हाका इतले हे करता आनी लोकांचे प्रोत्साहन जर इतलें येता म्हाका, काडचोच पडटा टायम. एक इन्सिडंट सांग न्ही, तुका लोकांनी एप्रिशिएट केल्लें एक इन्सिडंट सांग. ओके, हांव एका म्हापसा ऑर्डरीक गेल्लें. स्टार्टिंगूच हांवें स्टार्ट केल्ल्याक म्हाज्या एका बिझनसाक 2 वर्सां जालीं. म्हाका खबर नासली रेट कशी कितें दवरप ती. सो हांव सहज गेलें सामकी मिनिमल रेटीन. जी कोणाची फुलां आसली तिची पणजी म्हाका येयली म्हणपाली, बाय हें तुवें केलां तें पळोवन खरेंच आपल्या दोळ्यांतल्यान दुखां आयलीं. हांवें म्हटलें आई कित्याक अशें? ना खरेंच खूब
खूप बरें दिसलें आनी म्हाज्या बायन तुका फुलां हाडून खरेंच बरें केलें तर कितले चार्जीस तुजे हांवें तिका सांगलें जे कितें चार्जीस आसा ते तेणी स्टेजी वरसून ताका सकयल हाडलें आनी सांगलें आपूण तुका आपले कडले दिता पण ताका डबल पयशे दी. हांवें सांगलें आई नाका म्हाका बरें दिसना कितें म्हाजी सर्वीस आसा तितलीच खूब जालें. ना तुवें व्हरूंकूच जाय. एंड ऑफ दी डे म्हाका पेमेंट दिलो. पेमेंट दितना हांवें पयलो पेमेंट चड आसा परत एकदां हांवें कस्टमराक सांगलें मॅडम ना पेमेंट चड आसा. ना ती म्हाजी आजी म्हाका हें करची ना तुका घेवचोच पडटलो. आनी हें आयकून म्हाका इतलें बरें दिसलें हांवें आयज पर्यंत ते पयशे मोडूंक ना तशें दवरलें कित्याक एक जी म्हाजी वळखीची कोणूच नव्हती एक्चुली पळोवंक वयची जाल्यार कोणूच न्हू पण तिचे ब्लेसिंग्स मेळप आशिर्वादूच तो खूब आशिर्वाद. आणि कशें आसता जाणट्यांचो आशिर्वाद घेवन फुडें वता तेन्ना थंय प्रगती ही आसाच न्ही. प्रगती आसाच एक तुजें मनांतलें तें बरें दिसलें आयकून आमकां. आनी दुसऱ्यांची एक अशी उर्बा दिवपी उतरां आयकली की फुडें वचन दिसता खूब वचन दिसता. आनी हांव जाणा पल्लवी जितली आमची अस्तुरी तुजें हें आतां आयकता न्ही तांकांय हें प्रोत्साहनच एके तरेचें. हय आतां आमकां एक सांग हें सगळें तुजें इव्हेंट तूं करता तातूंत तूं इव्हेंट मॅनेजमेंट बीन करता. इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणजे म्हाज्या मिस्टराचें इव्हेंट मॅनेजमेंट फूल सगळी सर्विसीस दिता. पण एक एकदां कशें आसता म्हाजे जे कस्टमर येता पळय तांकां जाय आसता डेकोरेशन बी ते विचारतात. ओके सो हांव तांकां सांगता म्हाज्या मिस्टराचें आसा तुमकां पळया तुमी येवन उलोवन जर समजा जाता जाल्यार एक एकदां एक इव्हेंटाक आसता आमी दोगूय जाण वांगडाच ना जाल्यार ना. कसले इव्हेंट सगळे फूल सर्विसीस सगळ्यो सर्वीस जितलें कितें त्या वेळार लागता पळय हय सगळे सावंडाच्या पोतान म्हणून नाका सगळे तातूंतय तुजो हातभार आसा. हय आसा. आतां कशें आसता पळय पल्लवी आमी हें सगळें करता न्ही चडशें आमकां दिसता बायलां घरा बेकार आसा म्हणून करता म्हणून. हय अशें एक आनी घरान आशिल्ली बायल बेकारूच आसा असो एक समज आसता. जी कोण भायर वता ती काम करतात घरा आशिल्ल्यांक काम किंमत ना अशें एक आमचो एक दृश्टिकोन तयार जाला. तशें नासता खरें. हें सगळें करपाक शिक्षण जाय पडटा न्ही. एक्चुली शिक्षण आनी पेशन्स जाय. पेशन्स जर मनशाक ना जाल्यार कांयच जायना. हे करपाक एक बावली रेडी करपाक कमीच कमी 4 to 5 hours वयता. हय सो आमी बेबी शॉवरच्या इव्हेंटाक म्हटल्यार न्ही 60 to 70 डॉल्स घालता. अरे बापरे 60 to 70 डॉल्स. तेच्या भायर तेजे प्रॉप्स आसता. आतां दात्या वयली समजा बायल आसा जाल्यार दाते तिचे म्हणजे प्रॉपर मिनिएचर गुण्याचे दाते तेजे ते तांदूळ ती बायलां दोगां तिगा बसलेली सो ते आमकां प्रॉपर दाखोवचें पडटा. प्रॉपर दाखयल्यारूच लोकांक स्टोरी कळटली. बरोबर. सो आमकां हितून बेबी शॉवरचे कमीच कमी 60 to 70 डॉल्स आसता. मुंजेचे सुद्दां तशेंच इतले लावचे पडटा. हय इतले लावचे पडटा नाल्यार लोकांक कळच ना न्ही. ती जर्नी दाखयतली प्रवास दाखयतली हय इवन तशेंच वेडिंगाचे सेम दिवो लावण्याचे पर्यंत ते सगळे तेची भायर सरसर ते घरांसून ते लगीन लागून हय सगळे हॉलांसून भायर सरसर तेची जर्नी दाखयता आमी. पण तितून सुद्दां 100 क्रॉस वयता बावल्यो. हय पण तेच म्हणटा ताका पेशन्स लेवल खूब जाय आनी तुका आवड जाय. जेन्ना तुजें पेशन्स आनी तुजें काम एक जाता पळय तेन्ना तुका कोणूच आडोवंक शकना. हय तुजें हें काम सगळें आर्टिस्टीक. तूं आर्ट स्टुडंट बी ना हांव एक्चुली कॉमर्स स्टुडंट. अरे वा. आनी तातूंतल्यान तुजी ही कले कडेन ओड म्हणून येता. पयलींसूनच म्हाका कितलें जालां तुजें एकाडेमीक शिक्षण. एक्चुली हांव बीकॉम तेच्या उपरांत हांवें बँकींग जॉब केलो. ना म्हटल्यार गेल्या फेब्रुवारीनूच हांवें क्वीट केलो बिकॉज म्हाज्या भुरग्या खातीर म्हणजे कशें आसा आमी घरान 3 जाणां रावता सो भुरग्याक लागून म्हाका एडजस्ट जायना. आनी 5 वर्साची चली तुका खबर आसा सगळे तेजे करचेच पडटा. केन्ना केन्ना ना म्हणटकूच मम्मी कडेन हाडून ड्रॉप करता. तेन्ना तुका अशें काम आसता पळय तेन्ना. हय मम्मीचो तुका सपोर्ट आसा हेल्प आसा. हय हजबंडाचो खूब सपोर्ट आसा. म्हणजे म्हाका 4 व्हिलर कळना 2 व्हिलरीन हांव खंयूय वयता 4 व्हिलर जमाना. आनी ह्या सामान कशें आसा भरपूर जाता. नाजूक न्ही. हय नाजूक ते जालेच आसा. पॅकिंगेचे सगळे हांव पळयताच पण कशें आसा हे सगळे व्हरपूय तितलेच डिफिकल्ट. आनी डिसमेंटल करून हाडप. हय आनी एक एकदां कशें आसता हॉलाक लिफ्ट ना 3 मजली ते सामान घेवन वचप आनी ना म्हटल्यार 10 बॉक्सां तरी आसता सामान आमचे व्हडले. सो त्या टायमार तो म्हाजे कडेन येता फंक्शन सोंपासर रावता सगळे एडजस्टमेंट करता. ते एक खूब व्हडलो बॅकबोन म्हाज्या खातीर. बरोबर न्ही. कोणाचो तरी आदार जाय तातूनच आपलो आयुश्याचो प्रवास मुखार वता अशें म्हणूं येता. म्हाका सांग हें सगळें करपाक तूं शिकलें कोणा कडेन. एक्चुली खंयच शिकूंक ना. इनबॉर्न एक
म्हणटा न्ही की देवान सगळ्यांक एक कला दिल्लेली आसता, ती प्रॉपर टायम येयलो कांयच वळखता वा एक एकदां हय भायर सरता, ती आपूण वळखपाची आनी घेवन आपली फुडें वचपाची. हे तुवें सगळ्यान बरे मोलादीक अशे विचार मांडिल्ले आसा. खुबशे फावटी आमी पळयतात की म्हाका कांय कामूच ना, टायम वेस्ट करता. हय, तो वेळ समज आमी अशा बारीक बारीक गजालींनी घातलो किंवा आपल्या मनाक बाबा कितें आवडटा हें आमी जाणून घेतलें जाल्यार त्या वेळाचो बरो उपयोग जावंक शकता. खरेंच. एक्चुली पळोवंक वयचें जाल्यार कोविडान हांवें एक बिश्टीच बावली न्हेसून घातलेली. खबर नासली की ही जर्नी इतले पर्यंत पावतली म्हणून. त्या बावलेसून जी आयज पर्यंत जी जर्नी स्टार्ट जाल्या ती खूब लोकांचो प्रतिसाद. म्हणजे खंयची वस्तू आपले लायफ खंय टर्न करीत ते सांगूं नजो. बरोबर. आनी ईच एंड एवरी डे म्हाज्या खातीर तरी हांव म्हणटा की एक नवीन कितें तरी शिकपाक मेळटा. नवो दीस, नवीन कितें उर्बा, नवीन कितें तरी उर्जा येता. हय. सो सगळ्यांनी आपापले वळखून हय फुडें खुबश्यो गजाली वेगळ्यो जावंक शकता न्ही. हय. तुवें सांगलें आमकां तुका हेल्प तुजो घरकार करता, तुजी मम्मी करता, हें सगळें बरें आसा. पूण फायनान्शियल हेल्प म्हणून एक जाय आसता आनी आर्थीक मदत. सुरवातेक कशें आसता, तुवें कोणाय कस्टमरान तुका अप्रोच केलें जाल्यार तो एकदम तुका पेमेंट करतलो अशेंय ना. तुका तुज्या पदरचें थोडें तरी घालचेंच पडटा. तूं कशें कितें मॅनेज करता? स्टार्टींग कशें आसलें, हांव कामाक वयतालें. खंय कामाक वतालें तूं? हांव कॉपरेटीव सोसायटीन बँकेन जॉबाक आसलें. 12+ इयर्स हांवें काम केलां. सो जेन्ना म्हाज्या मनान थॉट येयले करून पळोवपाचें, तेन्ना म्हाज्या मनान अशें येयलें की म्हणजे म्हाज्या मिस्टराक त्रास करच्या पेक्षा म्हाजी सॅलरीच टर्न आवट करुया. सो स्टार्टींग हांवें म्हाजी सॅलरी टर्न आवट केली. आनी फर्स्ट टायम जेन्ना ऑर्डरी घेतल्यो तेन्ना कस्टमराक कशें बुकींग एमावंट बी दिवं नाका म्हणप, कशें म्हाजी सर्वीस पयलीं पळया. आनी दुसरें कशें, तुका पयलीं एकदां विश्वासूय जिखूंक जाय न्ही कस्टमरांचो. आनी इवन म्हाका खबर नाशिल्ली न्हू ही लायन कशी आसता, कितें आसता ती. बरोबर. सो तेंच्या कडसून हांवें पयलीं हें केलें. जेन्ना तेंच्यांनी म्हाजी सर्वीस घेतली तेन्ना थंयसरूच पेमेंट करप, एक तर नाल्यार दुसरे दिसा तिसरे दिसा अशें. आनी ते पयशे मागीर फुडल्या कामाक वापरप. आयज पर्यंत हांव तेंच करता, रिइनवर्ट करता, हें करता. म्हाका सांग, तुवें दोनूय केलां पल्लवी. तुवें कामूय केलां म्हणजे नोकरीय केल्या आनी तूं घरा बसून वेवसाय करता. तुका सॅटिस्फॅक्शन चड खंय मेळ्ळें? वेवसायन. कशें? म्हाका कशें आसा, खूब लोक म्हणजे जे अनवळखी लोक आसा पळय तांकां मेळपाक संदी मेळ्ळी. म्हाजो स्टेज फियर गेलो, कॉन्फिडन्स येयलो, म्हाका नवीन नवीन गोश्टी करपाची संदी मेळ्ळी. म्हणजे तूं थंय इव्हेंटा कडेन एक्सप्लेनूय करता लोकांक? एक्सप्लेनूय करता. आनी कशें आसता, म्हाजें थोडें जें काम आसा पळय तें मदीं मदीं मोटराचें काम आसा. आतां तुळशीक उदीक बी घालता पळय ते फिरता ती. बारीक भुरगीं कितें आसा, तुका डॉल्स म्हणटकूच हात लावपाक वयता. सो हांव कस्टमराक कितें सांगता, तुमी टेन्शन घेवं नाका, हांव थ्रू आवट दी फंक्शन तुमच्या रावता. बरोबर. सो हांव थंय रावता. रावल्ल्या कारणान कशें म्हाका लोकांचें प्रोत्साहन मेळटा. आनी लोक वळखूय मेळटा न्ही, कोणें केलां बाबा, अमक्यान केलां. आनी लोक कशें 2 उतरां तुका बरी सांगून वयता, ते खरेंच बरें दिसता. म्हाका पयशे इम्पॉर्टंट ना, म्हाका मेन सॅटिस्फॅक्शन इम्पॉर्टंट. समाधानूय एक जाय आसता. बरोबर न्ही. कामाचो मोबदलो म्हणून आमकां पयशे आमी घेतातच, पूण ताचे वांगडा एक मानसीक समाधान मेळप खूब गरजेचें. आनी लोकां वांगडा जोडले गेले वयता, ते मेन इम्पॉर्टंट. हय. आनी नोकरेन आशिल्लें जाल्यार रुटीन तेंच काम करपाचें डेली. 10 ते 5:30 जयसर कामाक बसपाचें, येवपाचें, तेच लोक, तेच सगळे. बरोबर. आनी हांगा वेळाचें बंधनय ना न्ही तुका? वेळाचें बंधन ना, ते एक बरें आसा. हय. तूं तुज्या हातान जो वेळ आसा ताचो तूं उपयोग करता. आनी म्हाका नवीन नवीन कितें करपाचें प्रोत्साहन मेळटा. हो कॉन्सेप्ट हाडुया. सगळ्यान पयलीं आमकां सांग, हो कॉन्सेप्ट तुका सुचलो कसो? तेच म्हटलें न्ही, सुचलें म्हणजे कशें, म्हाज्या बेबी शॉवराक म्हाका कितें तरी युनीक करपाचें आशिल्लें. सो म्हाज्या तकलेन तें थॉट येयलें की बायलेची सगळी जर्नी दाखोवया. हांवें जेन्ना म्हाज्या मिस्टराक एक्सप्लेन केलें तेका कळूंक ना, आनी तेका तें कळचेंय नाशिल्लें. कित्याक बायल मनीसूच समजूंक शकता कितें तें. तो कॉन्सेप्ट गेलो. आनी कोविडान म्हाजी डिलिव्हरी जाली. कोविडाच्या उपरांत हांवें एक जस्ट बावली एक न्हेसोवन घातली. तेचे वरसून प्रोत्साहन खूब जालो. तेच्या उपरांत हांवें जर्नी स्टार्ट केली, दाखयली. तितूनसून म्हाजी जर्नी स्टार्ट जाली. कशें आसता पळय, मातसो युनीक विशय न्ही, वेगळो विशय. सट करून कोणा कडेन आमकां हो पळोवपाक मेळना. तो सुचप हें सुद्दां. हय. ती एक म्हणटा न्ही, देवान दिल्लीच कला. इवन लोक खुबशे सांगून वयता, तुजें नांव सुद्दां खूब अशें आठवण दवरपा सारकेंच नांव आसा. नांव सुद्दां तुवें खूब एकदम बेस्ट सुचोवन काडलां. आनी तुजें मार्केटींग कशें कितें करता तूं? मोस्ट ऑफ दी टायम कशें आसा, लोक स्टार्टींग पयलीं हांवें एक दोगता तिगाचे इन्फ्लुएन्सर थ्रू केले. तेच्या उपरांत एकदां कोणाच्या बेबी शॉवराक म्हणनाका, लग्नाक म्हणनाका सेटअप लायलो काय माउथ टू माउथ पब्लिसिटी चड जाता.
माउथ टू माउथ पब्लिसिटी खूप जाता. आतां कशें ना म्हटल्यार तेज्या फंक्शनाक 200 ते 300 लोक असतातच, हय. ते वचून आपले व्हिडिओ काडटा, आपले स्टेटस लायता, तेज्या थ्रू कॉन्टॅक्ट जाता म्हाका. सो आणि एकटो मागीर दुसऱ्याक सांगता आवडलें की सांगतात हय एकामेकाचो स्टेटस पळोवन हें करता. सो ते कंटिन्युएशन एक्चुली इंस्टाग्रामात पेक्षा म्हाका दिसता म्हाजें माउथ टू माउथ पब्लिसिटी खूप जाता. कित्याक थंय ते लोकांनी प्रत्यक्ष दोळ्यांनी पळयल्लें आसता आनी म्हाका आवडलें की हांव दुसऱ्याक सांगता पण ताच्या फुलांक अशें केल्लें तुंय कर. हय अशें करून एक तरेचें मार्केटिंगूच म्हणूं येता आमी ताका. आनी सद्या तर गोंयांत हें कोणूच करिना. ना कोणूच करिना. कामूच वेगळें आसा. कामूच वेगळें आसा. हय. आमकां खूब खूब बरें दिसलें पल्लवी तुजें हें सगळें आयकून. तुजी एक्चुली ह्या बायल मनशेची जर्नी म्हणटा आसतना आमी तुजीय जर्नी आयकली न्ही. आनी हांव मागतां सगळ्यां कडेन की अशेंच प्रोत्साहन दिवपा खातीर मुद्दम ह्यो सगळ्यो गजाली नव्यो नव्यो आसा त्यो पळोवच्यो, एकदां तरी नेत्रसूख हाचें घेवचें न्ही. आनी मे बी फुडें तुका गिरायकय येतलें तातूंतल्यानय. आतां सगळ्यान पयलीं म्हणजे हांव म्हणटा की सगळ्या अस्तुऱ्यांनी अशी ही प्रेरणा घेवपाक जाय. हय. कारण तातूंतल्यान कितें जाता आमी टायम वेस्ट करना, आमी टायमाचो उपयोग करता. मनान जी कला आमच्या भितर लिपिल्ली आसा ती भायर काडटा न्ही. आनी ताचो 4 लोकांक आमी आस्वाद घेवपाक दिता. तुका चडान चड देव बरें करूं पल्लवी. आमच्या स्टुडियोंत तूं मुद्दम आयलें, तुज्या ह्या कामाची सगळी वळख आमकां करून दिली. थँक्यू. चड आनी चड देव बरें करूं. देव बरें.